का आता मी बॅग भरू? परतीच्या प्रवासाला बॅग कशी भरायची? झाला तो प्रवास सुरू, का आता मी बॅग भरू? नको पिशवी, नको थैली, दुरावली सारी नाती गोती, आता रीती थैली घेऊनच निघू। जाणार मी हे झाले नक्की, सगळे झाले कसे गप्प गप्प, चोहीकडे सगळे सुन्न सुन्न, चाललो आता मी कैलासला। किती झाला हा दिव्य सोहळा, कैलासची तिकीट पण मिळाली फुकट, नको आता कोणाची सोबत, का आता मी बॅग भरू? सुरेश गुंडू आमोणकर, 15 मे 2019, म्हापसा। आपल्या स्वतःच्याच मरणाचेर सुरेश बाबान बरयल्ली ही कविता सासणा खातीर यादीत उरतली। सुरेश बाबाले निमणे इत्से प्रमाण ताच्या घरच्यांनी गोवा मेडिकल कॉलेजीक ताची कूड दान केली। ह्या योद्ध्याचे निमणे दर्शन घेवपा खातीर आयिल्ल्या वेगवेगळ्या मळावेल्या मानेस्तांनी तांकां भेटयल्ली ही आर्गां। आता म्हजो आजो असच्या पेक्षा म्हजो फ्रेंड चड आशिल्लो, आमी खूब भोंवपाक बी वताले, एकामेका बरोबर खूब टायम स्पेंड करताले। आमची थायलंडाक एक ट्रीप प्लॅन केल्ली हांवें आनी आपण, आमी दोगांय बरें वचून मजा केली, खूब भोंवले आनी ताका भोंवपाक खूब आवडटले। ताका फिरपाक, चलपाक, गाडयेन वचपाक, बाजारांत वचपाक खूब आवडटले। परत परत बाजारांत या, बाजारांत या करून एवरी ऑल्टरनेट डे तो आमकां बाजारांत घेवन वतालो। आनी मोर देन कोरोना ही इज टू मिक्स अप विथ अस, सो म्हाका तेजी हीच याद उरतली। वेरी सॅड डे फॉर अस टुडे, ग्रँडफादर वॉज व्हेरी क्लोज टू मी, ही इज अ व्हेरी व्हेरी स्ट्रॉंग मॅन, एंड्युअर्ड अ लॉट, अँड विथ अ fought it with a very strong willpower. He always used to say, no matter what happens, the show must go on. He used to teach us that in the time when we used to be small, we used to like to travel a lot. We have had very, very good, cherishable memories with him. We'll never forget. We used to be very close to him. Love him a lot. Already miss him a lot. He's a man of solid, strong willpower. In true ethics, he was true to his life and his family. He never used to sit at home, always used to be out socializing, attending functions, meeting people, social work. He always used to help any person who asked for, who came to him and asked for help. And he was a very clean man, clean and genuine person, very clean man. पद्मसे पुरस्कार विजेते डॉक्टर सुरेश आमोणकर हांचो काल देहांत जालो। हांव तेंच्या आत्म्याक शांती लाबूं तेंचे कडेन मागतां। गोंयांतले एक नामवंत साहित्यीक, नामवंत शिक्षणांतले एक तज्ञ, जेंच्यांनी शैक्षणीक मळाचेर, साहित्यीक मळाचेर गोंयाक दिशा दाखोवपाचें काम हें तांचे कडल्यान जालें। मोठ्या प्रमाणांत काही बाकीचे ग्रंथ, बाकीचे पुस्तकां ट्रान्सलेट कोंकणी भाशेंतल्यान करप हेंय काम तांचे कडल्यान खूब मोठ्या प्रमाणांत जालें। आमी जशें म्हणटा की जिद्द, चिकाटी आनी साहित्यीक मळाचेर हें वेगवेगळें काम आयच्या युवकांक प्रेरणा दिवपी आसा। म्हाका दिसता आयच्या युवकांनी तांच्यांनी केल्लो वावर हो दोळ्या मुखार दवरचो, शैक्षणीक मळाचेर आसूं किंवां साहित्यीक मळाचेर आसूं। तांच्यांनी तांच्या हें स्कूल म्हाका जाता कळ्ळें त्या प्रमाणे तांच्या वडिलांनी पोर्तुगीज टायमाचेर हें स्कूल सुरू केल्लें आनी तेच्याच खातीर ही शैक्षणीक प्रसार जावपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणांत सगळ्या खातीर मदत जाल्ली आसा। तेंचें काम हें न विसरण्याचें एक काम आसा। हांव तांच्या सगळ्या फॅमिलीच्या दुखांत सहभागी आसा आनी गोंय सरकारच्या वतीन हांव दुखवटो व्यक्त करतां की आमी पुराय तेंच्या दुखांत सहभागी आसा। जरी पणजेचो आसलो तरी आमोणकर सर हे सबंद गोंयाक प्रिय आशिल्ले आनी आमचे घराणें शिक्षण क्षेत्रांत आशिल्ल्या कारणांक म्हजो आनी ताजो खूब संबंद आयलो।
असो निस्वार्थी मनीस हांवें क्वचित पळयला. म्हणजे ही वॉज टोटली फॉर गोवा, गोवन्स आनी एज्युकेशन, एज्युकेशनान रिफॉर्म कशें आसचें, आनी त्या जनरेशनाच्या मनशाक इतलो प्रोग्रेसीव आसत म्हणून अशी कल्पनाच करूं नज. म्हाका गोवा हॅज लॉस्ट वन ऑफ इट्स ब्रायटस्ट ब्रेन्स म्हणल्यार जाता. इतलें की ताणें जें ताजी तत्वां आशिल्लीं, ती प्रिंसिपलां आशिल्लीं, ती एटलिस्ट मॉडर्न पिढी जी आसा ताणें फॉलो करची, हीच म्हाका दिसता ताका सिंगल बिगस्ट ट्रिब्यूट आसतली. आमोणकराच्या दुख्खद निधनान अख्खे गोंयकार, खरें म्हणटा एक अशा मनशाक मुकल्या जाणें गोंय बरें जावचें हें घडोवपा खातीर प्रयत्न केलो. हांव सदांच म्हणटा की त्या काळांत शाळेच्या हातूंत वचप इट्सेल्फ वॉज ए ग्रेट थींग. अशा काळांत ताणें जी शाळेचें हें केलें, बुन्याद घाली, शिक्षणाची बुन्याद घाली, ज्या वेळाचेर फक्त डॅडिकेशन आनी सिन्सियरिटीच आसल्यार करपाक शकतालो तेन्ना बाकीचो कसलोच विचार नासतालो. ताजें कॉन्ट्रिब्युशन इन लिटरेचर इमेन्स सगळे बाबतींत, म्हणजे ते मागीर तुगेले बोर्ड जायत, एज्युकेशन बोर्ड जायत, आज कोंकणी अकादमी जायत, ज्या ज्या क्षेत्रांत ताणें काम केलां त्या क्षेत्रांत ताणें आपलो ठसो उमटायल्लो आसा. अशें मनशाक आज आमी सगळे मुकल्या, एक अत्यंत गोंयचो लॉस, सगळे गोंयकारांचो लॉस. सर, तसे वैयक्तिकरित्या आमचे चांगले मित्र होते, आम्ही त्यांना रीतसर नेहमी भेटत असायचो. मला त्यांचं एकच महत्त्वाचं विषय वाटतं की त्यांच्या आयुष्याच्या शेवटच्या काळामध्ये एवढ्या वेगळ्या वेगळ्या प्रकारच्या व्याधी त्यांना असताना ज्या जिद्दीनं त्यांनी वेगळ्या वेगळ्या ट्रान्सलेशनची कामं घेतली आपल्या हातामध्ये, आणि ते नेहमी कधीही भेटले तर मला म्हणायचे की हा प्रत्यक्ष परमेश्वर माझ्याकडून सगळं करून घेतो, मी काहीच करत नाही. त्यांनी ज्ञानेश्वरीचं ट्रान्सलेशन केलं, बायबलचं ट्रान्सलेशन केलं, त्यांनी शेवटच्या काळात दासबोधचं ट्रान्सलेशन केलं, तर ख्रिस्तपुराण जे ट्रान्सलेशन केलं, तर त्याचे दोन मोठे व्हॉल्युम्स त्यांनी काढले. हे फार मोठं ट्रान्सलेशनचं काम हे फार मोठं असतं, आणि गोव्यामध्ये ट्रान्सलेशनचे काम करण्यामध्ये त्यांचा हातखंडा बाकी कुणी धरू शकणार नाही एवढा होता. आणि त्यांनी अशा पद्धतीनं सगळ्यांना एक इन्स्पिरेशन दिलं की मानवी आयुष्यामध्ये जगत असताना अशा सकारात्मक दृष्टिकोनातून आपण जगताना हे सगळे आपले आजार हे बॅकग्राऊंडमध्ये जातात. सुरेश बाब व बाकी बाबाचो भाचो आणि रवींद्र केळेकाराचो एक फॉलोअर कसो. बाकी बाबा बरोबर हांवें दीस काडल्यात, रवींद्र बाबा बरोबर काडल्यात, आणि तिसरो जाचे बरोबर म्हणजे बरीच काळ गेला पळय असो म्हणजे सुरेश बाब. सुरेश बाबा विशीं खुबशे लोक वेगवेगळे कितें सांगताले, ताजे कार हें तें सगळें सांगलां, पूण सुरेश बाबा कडेन हांव पळयता आसतना एक सकारात्मक व्यक्ती म्हणून पळयतां. सुरेश बाबाक 3 वेळा कॅन्सर जालो, 2 वेळा हार्ट अटॅक आयलो, बायपास सर्जरी जाली, तरी आसतना एक सकारात्मक जिवना कडेन पळोवप, नदीन पळोवप, आनी नियतीन आपल्या हातान जें कितें काम सोंपयलां तें करीत रावप, ही तागेली पळय एक ताणें आपणे जीवन दृश्य दवरिल्ली पळय ती खूब सकारात्मक. आनी म्हणून हांव जेन्ना सुरेश बाबा कडेन पळयतां तेन्ना एक साहित्यीक बरो, एक अनुवादक अशें बी सगळें पळयतां, पूण एक अत्यंत स्थितप्रिय जाका शिस्त अशी आवडटा पळय असो मनीस आमच्या जिवनांत आमचे बरोबर मित्र म्हणून रावलो, आमचे बरोबर आमचे सारकोच वागलो, हे खूब व्हडलें काम आसा. सुरेश बाबाचे वावर हो कोंकणी मळारूच न्ही तर गोंया खातीर खूब म्हत्वाचो वावर जावन आसा. ख्रिस्त पुराणा सारखें जें काम जें कोणाक करप शक्य नाशिल्लें ताणें तें कोंकणीन हाडलें, ताणें गीतां हाडलीं, ताणें हालीं आमचे मनाचे श्लोक हाडले, असल्यो ह्यो गजाली पळय आसात त्यो तुमकां सगळ्या लोकांनी सांगलां आसतलें. पूण कॅन्सराच्या पिडीत असो मनीस जो आमच्या सारक्या मनशाक हांसत खेळत जिवन कशें जगचें हें सांगता, आनी आमकां भयंकर व्हडली एक ताकद दिता जिवनाक कडेन पळोवपाची, ही खूब रेअर गजाल. सुरेश बाब हो आमचो बरो मित्र आशिल्लो, आनी दुखतलेंच, आनी तो दांबीक नाशिल्लो हें सगळ्यांत व्हडलें. ताका ओपन एयरान बसून लोकां मुखार विस्की घेवप आवडटाली,
ताका वेगवेगळ्या विषयाचेर तातूंतल्यान सांगपाक आवडटालें, पूण दांभिकतेन केन्नाच रावलो ना. आनी अशे व्यक्तीच्या प्रभावा खाला म्हजो सारको एक मनीस आसा. म्हणून हांव जेन्ना जिवन म्हजे मुखार व्हरपाक सोदतां, तेन्ना ताणें जें कितें कार्य केलां तें कार्य अशेच तरेन कोण तरी मुखार व्हरूंक जाय सकारात्मक. आनी जिवना कडेन पळयता आसतना सकारात्मक पळोवपाक जाय, मरणाक भिवंक फावना. हो जो संदेश पळय आसा तो सुरेश बाबा कडल्यान म्हजो सारको घेतलो आनी फुडलें आयुश्य ताज्याच रस्त्या वयल्यान चलपाचें. एक आमचे सारके कोण मनाची तयारी दवरतात तांकां तो सदांच प्रभावा खाली दवरतलो. ही वॉज अ वेरी डिवोटेड फ्रेंड एंड आय एम सॉरी दॅट आय वॉज नॉट एबल टू कम टू नो दॅट ही वॉज हिल इन द लास्ट 10-15 डेज. बट सिन्स वी आर नेबर्स वी यूज टू पास हिज हाऊस एवरी डे मॉर्निंग अँड इवनिंग. And sometimes we would stop the car and we would have a long conversation with him. I feel that we have lost somebody of immense direction for the society, because he was Suresh Amonkar. He had his own voice of everything. He was a scholar. He had made up his mind on several issues, and more important, he was not worried about what people would say. He was completely fearless as an intellectual. You know, the old class of public intellectuals who used their mind, who was able to discuss issues of social importance. One of the greatest aspects of this personality was his ability to relate to all communities, all scriptures. He studied all the scriptures, he wrote about all the scriptures, he translated also the scriptures. And I think that we have really lost somebody today of enormous importance for our society and significance for our society. We were very close friends with Mr. Amonkar. We used to meet him very often, him and his wife, because we always passed by the house on our way to work or from work. And we would always stop and talk for a little while and discuss what was happening in Goa and how things were. He was very, very optimistic, despite the fact that there were so many problems in Goa, so many things which are not the best way society goes about, but he was always positive. And I think that is what kept his health going for many years, despite the fact that he was suffering from an illness which comes to an end. But he was optimistic, positive, a great sense of community, harmony, environment, education. The man was excellent, par excellent in Goa. सुरेश आमोणकराक हांव खूब लागींच्यान वळखतां आनी तांचे बद्दल खूब वाचलां. आनीक म्हणजे आमी दोगूय जाण ते वयाचो जरी खूब फरक आसलो तर ते म्हाका आपलो मित्र मानताले आनी खूब लागींच्यान ताका लागून खूब बरो सुसंवाद आमचो फाटले कितलेशे वर्सां चलताले. सामकें म्हत्वाची गजाल सांगपाक म्हळ्यार गोंय स्वातंत्र जातकीर गोंयाक पयलीं गोंय निर्माण करपा खातीर जे जे लोक वावुरले न्ही तातूंत भितर सुरेश आमोणकराचें खूब मोठें योगदान आसा. ओपिनियन पोल धरून ओपिनियन पोलाक बाजू घेवन म्हापशान उबें रावप खूब कठीण आशिल्लें. आनी तुमी जाणा दक्षिण गोंय सामकें कोंकणी म्हणटाले, हो मराठी वाद ह्या अर्दान महाराष्ट्रान विलिनीकरणाची बाजू, पूण म्हापशान रावन अशे तरेची खर भुमिका घेवपी सुरेश आमोणकर आशिल्ले. आनी ताजे नंतर कोंकणीक जें कितें जाय न्ही, बरी शिक्षण संस्था जाय, कोंकणीन अभ्यासक्रमान येवपाक जाय, ताजे नंतर ते गोवा बोर्डाचें जालें, ते गोवा बोर्डान सुद्दां ताणें आपलो ठसो उमटायलो. ताजे नंतर फाटले एक 20 वर्सां ताणें पळय जें कोंकणीक जें कितें ना तें दिवपाचें पळय जें व्रत घेतिल्लें न्ही, तें सामकें म्हत्वाचो ताजो कालखंड. लोक म्हणटा रिटायरमेंट जातकीर कितें करप काय म्हणून, रिटायरमेंट जातकीर पूर्ण सकारात्मक दृश्ट्या सामकें समाजा खातीर व्हावून घेवप, भाशेचो एक मोठें व्रत घेवप, हेजें पळय कितें करचें पडटा तें सुरेश आमोणकरान केलें. आनी निमाणे मेरेन कितें जें कितें काम करीत तो आसतालो पळय, म्हाका 8 दीस पयलीं तो मेळ्ळो तो कोंकणी अकादमीचो एक वर्कशॉप फुडल्या आठवड्यान करपाक जाय. दोगी जाण आमी कोंकणी अकादमीचे मेंबर आशिल्ले आनी फुडलें वर्कशॉप कशें करप हाजे खातीर ताणी चर्चा केल्ली. आनी म्हणजे अजुनूय ताजे कडेन आमी सदां तरणाटे कांय करना म्हणटात, पूण खरी गोंयाक जर बरी देख जर घेवपाची आसत न्ही तरुणांनी आनी सगळ्यांनी सुरेश आमोणकराची घेवपाक जाय.
खूपच मनीस असे मनीस जावपाक कठीण इतलं मनीस सगळ्या बाबा सगळ्या हातून खुशाल खंयच्याच क्षेत्रात फाटी आसा ना. पयलीं यंग एजीचेर आनी पदां बिदां सामकें आनी बायलेचीं तशें साथ आशिल्लीं. दुसरें म्हणजे तात केन्नाय उठून स्टेजीर धाड भाशण जालें सुरू वेवस्थीत भाशण खूब बरें अशें असले थोडेच लोक जाता असं इतलें जावंक शकता. आनी हे 25 वर्सां ते खुबूच फुडें आयले आफ्टर रिटायरमेंट लेखन हें तें हे 25 वर्सां तांचे खुबूच खतखतें आवडटा. हें म्हाका म्हणलें जाल्यार खतखतें आपलें आवडटा. मागीर ते हांवें खतखतें करून धाडले तातूंत ते शेंगदाणे घाल्ले म्हणजे भिकणां ती तांकां खूब आवडली. म्हाका फोन भिकणां घालता म्हाका नकळोच खूब आवडलें म्हणून. मागीर झुमको झुमको तांकां आवडटालो तो मस्का सांगो घाल्लो मस्का सांगो घालो झुमको सत्तर बरें फीश जाय आशिल्लें चिकन बिकन नाका रातचे आमगेर आयले की एक फिशाचो पोस्त पण जालें जेवण. सुरेश बाब आमोणकर हांचो गोंयच्या आनी गोंयच्या भायरूय शिक्षण क्षेत्राक खूब लागचो संबंद आसा. हांव स्वता 40 वर्सां शिक्षण क्षेत्रांत आशिल्लो. थ्रू आवट कितें अडचण जर आयली ती टॅक्निकल आसत किंवां एज्युकेशनल आसत जाल्यार सुरेश बाब आमोणकर आमोणकर सर अशें आमी तांकां म्हणटाले सदां आदरान तर ते आमच्या बरोबर आसतले. कॉमन मनीस म्हणजे दिसपाक अत्यंत राजबिंड दिसणारो हो मनीस वो सर्वसामान्य मनशाच्या खांद्याचेर हात घालूंक शकतालो आणि ताका इक्वली ट्रीट करूंक शकतालो ही ताजी खासियत. हांगा आम बऱ्याच तेंप भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचे जे आंदोलन चाललं त्या आंदोलनाच्या केंद्रीय समितीचेर सुरवातीपासून सुरेश बाब आशिल्ले. मागीर आजारान विकलांग मातशें जालें थोड्याशें मदल्या काळांत आणि मागीर साहित्य लेखन जें आसा हाका ताणें वावून घेतलें स्वताक. पण आमी मदीं मदीं येवन तांकां कितें दिसता कितें ना हाजी चर्चा करताले. शिक्षण क्षेत्रांत ते एडल्ट एज्युकेशन म्हणून एक डायरेक्टरेट नवीन स्थापन जाली ताचे डायरेक्टर आशिल्ले. एक गजाल म्हाका याद जाता की गोंयांत पूर्व प्राथमीक शिक्षण पूर्णपणे आणि प्रायमरी एज्युकेशन हे इंग्लीश मिडियमाचें करचें अशा पद्दतीचो एक डाव NCERTच्या तज्ञांक हाडून पाचोरी नांवाचो तज्ञ ताका हाडून एक स्पेशल कॉन्फरन्स DIET पणजे परवरी जी आसा तातूंत घेतिल्ली. त्या वेळाचेर डाव अशे आशिल्ले जे शिक्षण तज्ञ न्हय अशा लोकांक एकठांय जमयल्ले आणि ताणी सगळ्यांनी मिळून ठराव करपाचो की गोंयचे प्री प्रायमरी आणि प्रायमरी एज्युकेशन जे दोनूच स्तर आमच्या हातांत उरिल्ले आसा मातृभाषांच्या ते पूर्णपणे इंग्लीश करपाचे कारस्थान NCERTच्या दोन तज्ञांक घेऊन त्यांच्यानी करपाचे केले. त्या वेळाचेर प्रताप सिंगजी राणे मुख्यमंत्री आशिल्ले आणि ताणी ठराव घेवपाचो ते आमकां कळ्ळें. आमकां इन्विटेशन्स दोग तीग जाणांक मेळ्ळ्या नंतर सुरेश जी आमोणकर सर हांकां इन्विटेशन ना, माधव कामत प्रिंसिपल हांकां इन्विटेशन ना, जे जे शिक्षण तज्ञ म्हणून मानले वता तांकां इन्विटेशन नाशिल्लें. ते आमी तांकां आपोवन हाडले आणि हो प्रयत्न जो सरकारचो आशिल्लो त्या वेळाचेर तो हाणून पाडलो तातूंत अतिशय मोठो वांटो सुरेश आमोणकर सरांनी घेतलो. ताणी जी तरेतरेचे हें दिवन ताणें भाशण केलें आणि शेवट आमी थंयच सह्याची कॅम्पेन घेतली की मातृभाशेंतल्यानूच पूर्व प्राथमीक आणि प्राथमीक स्तर उरपाक जाय हो म्हाका लँडमार्क असो दिसता गोंयच्या शिक्षण क्षेत्रांतलो. म्हजें आणि पद्मश्री आमोणकराचें नातें गट दाट आणि लागींचें. जेन्ना ते बागेवन जेवं प्रमाणे शुभवर्तमान अणकार करून करीत तेन्ना आमी दोगूय भेटल्या. बागेवन जुवांव जुवांचें शुभवर्तमान ग्रीक भाशेन बरयल्लें. हांव मातशें ग्रीक जाणो चड न्हय पूण म्हाका एकलो ग्रीक जाणो आसलेलो म्हणजे आदली ग्रीक हां आतांची न्हय आतां जाणो आसलेलो एक पाद्री मेळ्ळो फादर लॉजायनूस नाजरेत म्हण आणि 2 म्हयन्यांभर तो एका वदनान हांव एका वदनान ताजे कडे ग्रीक ओरिजिनल शुभवर्तमानांची आणि म्हजे कडे आमोणकार साहेबान अणकार केल्ले पळय ते कोंकणी आणि एक एक उतर आम्ही तपासला आणि जायत्यांनी ताजो अणकार केला व्हडल्या व्हडल्या पाद्र्यांनी व्हडल्या व्हडल्यांनी
पूण आमोणकार साहेबाचें जें कोंकणीकरण आसा हें एकदम आवडटा. खरें ह्या मनशान सगळें आपणाचें आपणाचें जिवीत पळय आसा पळय तातूंत घालून ताणें केलां. आनी सोंपें न्हय तें शुभवर्तमान. शुभवर्तमान म्हण हें इतिहास न्हय. शुभवर्तमान इतिहासाचेर धरलेलें आसा पूण तीं प्रवचनां तीं ध्यान तें चिंतून बरयलां ह्या मनशान भाग्यवंत जुवांव म्हणटा ताणें बरयलां तें. आनी हाणें तें आमचे भाशेन केलां आनी सामकें बरे भशेन केलां ताणें सामकें. आनी आमी सांगलें ताका आमोणकार साहब तुमी हे भशेन कशें बरोवंक पावले. ताणें म्हाका कशें सांगलें जेन्ना पूण पळय बुद्धिस्त पुराण पळय अणकारता तेन्ना हांव बुद्दा जाता. जेन्ना सीख पुराण हांव अणकार करतां हांव तेन्ना एक सीख गुरू जाता. आनी जेन्ना स्वामी जेजू क्रिस्ताचें पुराण हांव पळय पुराण वो शुभवर्तमान हांव पळय अणकार करतां तेन्ना हांव स्वामी जेजू क्रिस्त जाता आनी ताजो आत्मो घेता आनी त्या प्रमाणे हांव अणकार करता. व्हडलें मनीस तें. आनी हे भशेन कितें जालें ना की सगळ्या धर्मांचो आप्रोस ताणें गिळ्ळा आनी आमोणकार साहब आयज सगळ्या धर्मांचो विश्व धर्मांचो एक वीर जाला. दुबावूच ना. सर्गीचें सुख तांकां मेळटलेंच. ज्या देवाचो आकार ताणें घेतला वो ह्या देवाच्या सुखांत परिवारांत वैकुटांत ते आसतलेच. म्हाका दुबावूच ना. हो सगळो संवसार म्हणल्यार एक रंगमाची आनी हांगचे सगळे दादले बायलो हे केवळ थंयचे नट. ते आपआपले भुमिका रंगयतात आनी एक दीस एक्झिट घेतात. हें वाक्य जागतीक किर्तीचे विलियम शेक्सपियर हें सांगपाची मुख्य हेतू म्हळ्यार ह्या शेक्सपियरचे हॅमलेट हें नाटक कोंकणी सूड जागोर कोंकणी हॅमलेट म्हणून हांवें ट्रान्सलेशन केलां अनुसर्जन केलां आनी ताचो विमोचन सुवाळो येता त्या शेनवाराक आमच्या घरा कडेन जावपाचो आशिल्लो. आनी त्या पुस्तकाचें विमोचन आमचे सर हे जे आमचे मदीं आज नात आमोणकार सर सुरेश आमोणकर म्हाका ते पितृतुल्य म्हाका ते ऋषितुल्य आनी खूब श्रद्धाळू व्यक्तिमत व्हेरी क्रिएटीव सृजनशील व्यक्तिमत ताज्या संपर्कान हांवें सन म्हजी प्रगती जायत रावली मानसीक नजरेन सांस्कृतीक नजरेन कलात्मक नजरेन. आनी म्हाका वेळोवेळी ते मार्गदर्शन करताले सदांच सकाळीं गूड मॉर्निंग म्हूण फोन करताले. चार दिसा पयलीं ताणें सांगलें सिदर बाब हांव तुज्या विमोचन सुवाळ्याक बावसो दिसना कारण आपल्याली प्रकृती ढासळत आसा. पूण एक काम कर आपणें जी प्रस्तावना तुज्या पुस्तका खातीर खंयतरी बरयल्या ती मात थंय वाचून दाखय प्रेक्षकांक. हांवें ताका उतर दिल्ले प्रमाणे आज तें हांव करतलो आनी आज त्या पुस्तकाची प्रत एक कॉपी हांवें तांकां तांच्या पार्थिवाचेर दवरपा खातीर हाडल्या. ताचेर कितें बरोवपाचें तें हांवें बरयलां. धाप पद हें ताचें म्हाका दिसता पयलें काय दुसरें हे हाजेर बुद्धिजमाचेर जें पुस्तक आशिल्लें तें अस्मिताय प्रतिश्ठानान पब्लीश केलां. अस्मिताय प्रतिश्ठान म्हणजे आमची मडगांवची संस्था जातून खूब काळ उदय भेंब्रो अध्यक्ष आशिल्लो आनी आमी सगळे ताजे वांगडी एक 8-9 वांगडी आसात. आनीक कोंकणीची उदरगत करपाक तो ग्रूप आमी स्थापन केल्लो रजिस्टर्ड सोसायटी म्हणटकर तातूंत तें पुस्तक आमी छापलें धम्मपद. तेन्ना बाकीचीं पुस्तकां तागेलीं मागीर आयल्यां आनी ताका आमी अस्मिताय पुरस्कारय दिल्लो. आमी काशिनाथ महाले अस्मिताय पुरस्कार म्हूण दितात वर्स 2 वर्सांनी एकदां. कोंकणीच्या मळार ज्या लोकांनी खूब्ब काम केलां तांकां तो दिता तसो एक पुरस्कार आमी सुरेश बाबाकय दिल्लो. आनीक
सुरेश बाबाचे आणि आमची म्हणजे एक म्हणजे कितें आसा शिक्षणाच्या क्षेत्रांत आमी सगळे आशिल्ल्यान एकमेका कडेन इंटरेक्शन चलतालें पूण इन एडिशन कोंकणी बद्दल उलोवप बिलोवप तांचें ज्ञान खूब तांणी पळय रिसर्च पळय केला न्ही तो म्हाका दिसता आनी कोणे कोणेच करूंक ना आनी ट्रान्सलेशनां पळय केल्या पळय न्ही तांणी सगळीं आमच्या धर्मीक ग्रंथाची ते कोंकणी म्हाका दिसता कोंकणी भाशेक आनी कोंकणी साहित्याक एक मोलादीक कॉन्ट्रिब्युशन तांचें अशें आमकां सदांच दिसून आयलां आनी ताजे रविंद्र बाब सदांच म्हणटालो रायटर्स हॅव टू बी फायटर्स तो ते दुसरे कॉन्टेक्स्टान म्हणटालो म्हणजे कोंकणी खातीर झगडपाचे सुरेश बाब कोंकणी खातीर आमचे बरोबर आसतालो पूण तो झगडलो पळय न्ही तो कॅन्सरा कडेन झगडलो इतली वर्सां कॅन्सरा कडेन झगडप न्ही वील पावर मनशाक खरलो खूब पावरफूल वील पावर आसपाक जाय तो ताका आशिल्लो आनी सगळे आमी म्हणटाले तुजो वील पावर तो म्हणटालो देव आपल्या कडल्यान करून घेता म्हणटकर कितें जालां कॅन्सर जाला म्हणटकर फुडार तितलो बाकीच्या पर बाकीच्या इतलो फुडार सामको आशेन पळोवपाक मेळना तरी आसतना इतली वर्सां कॅन्सरान काडप आनी कॅन्सर आसतना डेली सामकें कदेलां घोम लावन बसप म्हणटा तशें बसून सगळें काम पळय ताणें केलें न्ही ताका हॅड्स ऑफ म्हणपाचें तो सदांच आमचे मदीं उरतलो कोणाक एग्जाम्पल दितना ताजे चिकाटीचें एग्जाम्पल दिवपाचें सुरेश आमोणकरां सारखं अतिशय आदर्श शिक्षकत्व हे गोव्यात आल्यानंतर पहिल्या 5-7 वर्षातच मला त्यांची ओळख झाली कायम माझ्यासारख्या सामान्य शिक्षकासाठी ते प्रेरणास्थान राहिलेले आहे आणि केवळ त्यांचं शिक्षण क्षेत्रामधलंच योगदान नाही आहे तर कोकणी साहित्यामध्ये काही चांगली ग्रंथ असले पाहिजेत असं लक्षात घेऊन त्यांनी भगवद्गीतेचं ज्ञानेश्वरीचं कोकणीमध्ये भाषांतर केलेलं आहे आणि त्यामुळे कोकणी भाषेचा दर्जासुद्धा उंचावण्यासाठी त्यांची फार मदत झाली आणि शिक्षण क्षेत्रात तर त्यांचं योगदान फार मोठं आहे माझ्यासारख्या सामान्य शिक्षकाचं ते कायम प्रेरणास्थान राहिलेले आहे आणि त्यांना सद्गती मिळेलच त्यांच्या आत्म्याला तशी ती लाभावी हीच परमेश्वरापाशी प्रार्थना पद्मश्री आमोणकर वॉज टॉट इन द सेम स्कूल वेअर स्टडीड इन मंबासा केनिया बिसाइड्स दॅट ही वॉज अ व्हेरी क्लोज फ्रेंड ऑफ माय फादर of the family. I think Goa has lost a good leader. I say leader because he was a man who had various qualities. He was known in the field of education. He is known even in the freedom movement. He is also known to be a man of principles who has stood for whatever he thought was right and had the courage to express his opinion when he thought something was wrong. This is the reason why I say Goa has lost a great son and I hope his children continue to the good work he has started and I hope his soul rests in peace.